क्रिस्ततेई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या नव्या वर्त्या दिसाची सुरवात आमी करता आसतना हो एक घंटो आमी आमच्या सोम्या जेजू थंय ताजे सांगाता करसूंक आमी सांगाता जमल्या. तर ह्या भगवंत वराची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. सोमी म्हाका आनी तुका म्हणटा, येया तुमी सोमेस्त कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितां. माथेवचो वांजेल अध्याय 11 वोळ 20 आनी 8. गॉस्पल ऑफ मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्सेस 28. तर सोम्या सरची आमी येवया मोगाच्यानो. भोव पवित्र सक्रामेंतान तो आमच्या खातीर तो हजार जाता. आमकां तो आपयता, तो आमकां मोगान पळयता, वेंगेन ताच्या तो दवरूंक आशेता, बरी भलायकी तो आमकां दिवंक आशेता. तर ह्या सोम्याक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत स्वागत करया. गावून गीत दैवीक गायना बुकांत गीत संको ये 16 पान संको 27. तूं म्हजो आसरो, तूंच म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो मोगाळ इश्ट, तूंच म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव
वसा Tu muso goli, tu muso buzwanda, tu muji gupisuwa, tu muso de, tu Tumozo goli Tumozo buzwanda Tumoji gupitsuwa Tumozo de सगळ्या काळजांतां तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोदता सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता हांगा वसा हांगा वसा सोम्या हांगा वसा सोम्या हांगा वसा सोम्या हांगा वसा हांगा वसा सोम्या हांगा वसा सोम्या हांगा वसा सोम्या हांगा वसा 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 हालेलुया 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 मोगाच्यानो आज सोम्याची सकत एविकारिस्तान तावन दैवीक सकत आमी ती अनुभव करूंक जाय आमच्या समकर आमचो सोमी ह्या पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा आमचे दोळे ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसल्या जेजू वैरच दवरया ताजी सकत आमचे थंय वळोन येवची आमकां दिसता आमी कितले ताचेर आमचो संबंध जोडूंक मुखार सरतावंगी तितलेंच आमी त्या मोगान मैपासान शांतेन बरोवंक मुखार सरता दैवीक सकत त्या पवित्र एवकारिस्तांतावन आमचे थंय वळोन येवची आमकां आज अनुभव करूंक जाय मालाकीच्या बुकान आमकां वाचूंक मेळटा अध्याय 3 वोळ 20 म्हणटा त्याच किरणांत भलायकी आसा त्याच किरणांत भलायकी आसा
म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नेतीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आमची दिश्ट युकरिस्तान आशिल्ल्या त्या पवित्र सक्रामेंताचेर दवरया आनी ताच्या किरणान आमी बरोवंक मुखार सरया. पळया, ताकाच पळया. तो आमकां उक्त्या मनान, उक्त्या काळजान, उक्त्या दोळ्यांनी आमचे वयर आमकां जाय आसचें सगळें आज दिवंक आमचे मुखार रूप रूप पळोवन आसा, रावोन आसा. आमकां हर एकल्यांक पळोवन आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, त्याच पवित्र सक्रामेंतांचेर आमचे दिश्ट दवरया. हर एक दीस दैवीक उलो रेतेर मंदिरांत आराधना वेळार दिवच्या टेस्टिमनींत आमी आयकता आनी पळयता. एवकरिस्तान आशिल्ल्या जेजू तावन कितली सकत आमच्या भावा भयणींक मेळ्ळ्या म्हणून आनी कितल्या जाणांनी ताचे तावन ती सकत अनभोग केल्या म्हणून. आज मोगाच्यानो आमकांच आमी समर्पण दिवया. समर्पण आमचेंच आमी केदाळा सोमयाच्या हातांत करता. आमी आमकांच समर्पिता. तेदळा आमी ताचे थंय एक जाता आनी तो आमचे थंय एक जाता. आमी दोगी एकच. आनी त्या भगेवंतपणांत आमकां संतोषूच संतोष, शांतीत शांती. आनी ती शांती आमी घेजयतर जाल्यार आमचें मन, आमचें काळीज, आमची मोत, आमचीं उतरां, आमचें नृत्य आनी करण्यो आमी ताचे बरें करूंक जाय. आनी तो आमकां ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तावन पळयते आसा. म्हजें जिवीत, म्हजी जिणी, म्हजें सर्वस्व ताका आमी समर्पण दिवया. मोइजे म्हणा लागलो, दया करून तुजी सकत आज अनुभव करूंक म्हाका कृपा लाभय. आज दया करून तुजी महिमा म्हाका दाखय. दया करून तुजी महिमा म्हाका दाखय. मोगाचेनो आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया आनी ताची सकत, ताची महिमा, ताची शांती अनुभव करच्या खातीर आमी ताकाच पळोवया. मोगाचेनो आमी आतां ह्या संवसारांत आसतना सुकल्या. आमी थोडे फावटी खंयच्याय कश्टांत सांपडल्या, थोडे फावटी दुखांत सांपडल्या, थोडे फावटी विविध थरांच्या समस्यांत आमी सांपडल्या. थोडे फावटी एकामेकाक गाळी दिल्यात, राग केला, शिराप दिला, झगडें केलां, अन्याय केला. आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. पवित्र सक्रामेंतांत आसवो स्वामी जेजू क्रिस्त तुजें, तुमचें आनी म्हजें काळीज नितळ करूंक, मौन नितळ करूंक आनी ताच्या काळजा सारकें, ताच्या मना सारकें करूंक तो आशेता. ताचे खातीर आमी ह्या एक वराच्या आराधनांत विशेष तरान मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, सोम्या जेजू आमचे गुन्यांव तूं मनांत दवर जाल्यार ह्या संवसारांत कोणी वाचोवन उर ना. तुजी काकळूत अगणीत आनी अगणीत जावन आसा. त्या खातीर आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया. मोगाळ भाव भयणीनो, आनी आमी सगळीं त्या सोम्या जेजूक किर्तना मुखांतर आमच्या काळजांत तावन आमी ताका उलो मारया. तुमी म्हजे उपरांत म्हणवेत किर्तन 130. एखाद्या वेळा तुमच्या लागीं बायबल आसा, या बायबल खंय तुमच्या कुडांत आसा, तो बायबल घेया
बायबल घेऊन कीर्तन 130 तुम्ही ओपन करा. आणि हांव म्हणटा आसतना म्हज्या उपरांत तें तुमी म्हणवेत. आमी केदाळा कीर्तनगारा मुखांतर ह्या थाज्या मारीपात आमी आमच्या तोंडांत देवाची स्तुती करता, ताजे मागणें करता, ताका विनंती करता. आमचो देव आमचे मागणें आयकता म्हणलो बोवार्थ आनी बरवसो आमी ताचे थंय दवरया, आमचे थंय दवरया आनी आमी एकामेकाचेर थंय दवरया. कीर्तनगार अशें म्हणटा म्हजे उपरांत म्हणा. गुंडायेतावन सर्वेस्परा गुणायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. हांव तुका उलो मारता. गुंडायेतावन सर्वेस्परा गुणायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. हांव तुका उलो मारता. गुंडायेतावन सर्वेस्परा गुणायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. हांव तुका उलो मारता. सोम्या सोम्या आयक म्हजो ताळो. आयक म्हजो ताळो. सोम्या सोम्या आयक म्हजो ताळो. आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक मन विनोवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिवं. तुजे कान चीत दिव. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक म्हज्या विनोवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिवं. तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव आमचे गुन्यांव तूं मनांत दवरचे जाल्यार तूं मनांत दवरची जाल्यार आमचे गुन्यांव आमचे गुन्यांव तूं मनांत दवरचे जाल्यार तूं मनांत दवरची जाल्यार सोम्या सोम्या कोण वाचून उरत. कोण वाचून व्हरत. सोम्या सोम्या कोण वाचून उरत. कोण वाचून व्हरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. तुजे लागीं आसा पूण बक्षणे. तुजे लागीं आसा बोगसाणें. पूण तुजे लागीं आसा पूण बक्षणे. तुजे लागीं आसा बोगसाणें. पूण तुजे लागीं आसा बक्षणे. ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. ह्या पासत लोक तुजी ह्या भक्ती पासत करता. लोक तुजी भक्ती करता. ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता. ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता. पंत्याक आशेवन रावतल्या पारेगारा प्रासड. पंत्याक आशेवन रावतल्या पारेगारा प्रासड. आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. पंत्याक आशेवन रावतल्या पारेगारा प्रासड. पारेग्राफ प्रासड. इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकळूत. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळ. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकळूत. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा कित्याक काकूळ. सर्वेस्परा कडेन आसा काकळूत. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळ. ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. ताचे लागीं आसा तारणाची ताचे लागीं भरती. आसा तारणाची भरती. ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो. इस्रायलाक तो सोडयतलो. इस्रायलाक तो सोडयतलो. इस्रायलाक तो सोडयतलो. सगळ्या ताच्या पातकांतलो. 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 सगळीं आमी सांगाता म्हणया ना जाल्यार म्हज्या फाटल्यान तुमी परतून म्हणयेत. त्या सोम्याची काकळूत आमी अरियेकली मागोवन घेवया. ताजी काकळूत अरियेकल्यांनी मागोवन घेवया. काळजांत त्या सोम्याक आमी उलो मारया. कीर्तन 50 वोळ 1-3 म्हणसर. कीर्तन 50 वोळ 1-3 पर्यंत. साम 51 वर्सेस 1 to 3. काकळूत म्हजी कर देवा. काकूळत म्हजी कर देवा. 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 तुझे वड दयाळेन. तुझ्या वड दयाळेन. तुझे वड दयाळेन. तुझ्या वड दयाळेन. तुझ्या वड दयाळेन. तुझ्या वड दयाळेन. अपराध म्हजे पुसून काढ. अपराध म्हणजे अपराध म्हजे पुसून काढ. अपराध म्हणजे पुसून अपराध म्हजे पुसून काढ. अपराध म्हणजे पुसून काढ. म्हज्या गुन्यांवंतलो म्हाका परतो धुवन काढ.
म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका परतो काड म्हज्या गुन्यांतलो म्हाका परतून म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका परतो काड म्हज्या गुन्यांतलो म्हाका परतून काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ म्हज्या गुन्यांवांत म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे गुन्हांव हांव वळखून घेता म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे गुन्हांव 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 म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता गुन्हांव वळखून हालेलुया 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 सोमी तुमकां पळयते आसा सोमी तुमकां पळयते आसा ताज्या किरणांत तुमची चोर सकत आमकां पळयते आसा मोगाळ भाव भयणीनो ताजे थंयच पळया ताजे सैंच पळया तो आमकां ताज्या किरणांत येवचो सर्व सकत आमचे थंय तो दिवते आसा मोगाळ भाव भयणीनो आमची काळजां मनां आमी नितळ केली आमच्या काळजांत तावन आसले सगळे आमी खोटेपण पयस करूंक ताणें आमकां आदार दिलो कृपा दिली ताकाच आमी पळोवया ताकाच आमी पळोवया स्तुती आमी करया स्तुती आमी करया हालेलुया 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 मोगाच्यानो येवकरिस्तांत आशिल्ल्या जेजू कडेन आमी ताचे कडेच आमी पळोवया ताची काकळूत ताची पदवी ताची कृपा अनुभव करता आसतना देवाचे मुतार आमकां म्हणटा जेजू थावन एक दैवीक सकत वळोन येथेली ती दैवीक सकत ह्या वेळाचेर आमी अनुभव करया मोगाच्यानो दोनी आत आमचे उबारया मोगाच्यानो आमी आतां स्तुती करता आसतना आमी पळयलें ताजी दैवीक सकत आमच्या वयर कशी आमकां वळोन येवची पळोवंक मेळटा व्हडा थाळ्यान आमी म्हळें ताजी स्तुती केली मोगाच्यानो जेजूची आमी स्तुती करता आसतना ताचे तावन वळची ती सकत आमच्या काळजांत मनांत आमच्या जिणयेन आमच्या कुटुंबांत आमच्या बाबा भयणी मदें आमच्या सगळ्या कुटुंबा मदें ती येता ताची स्तुती करता आसतना आमकां आमच्या मनाक शांती मेळटा म्हज्या उपरांत तुमी म्हणवेत महिमा तुका सोमिया जेजू महिमा तुका सोमिया जेजू महिमा तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया वंदन तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया वंदन तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमिया स्तुती तुका सोमिया जेजू स्तुती तुका सोमिया जेजू वाखणी तुका सोमिया जेजू वाकानी तुका सोमिया वाखणी तुका सोमिया जेजू वाकानी तुका वाखणी तुका सोमिया जेजू वाकानी तुका सोमिया जेजू Praise you Jesus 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 Glory to you Jesus Glory to Jesus Glory to you Jesus Glory to you Glory to you Jesus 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 पदवी तुका सोमिया जेजू पदवी तुका सोमिया पदवी तुका सोमिया जेजू पदवी तुका पदवी तुका सोमिया जेजू पदवी तुका महिमा तुका सोमिया जेजू महिमा तुका महिमा तुका सोमिया जेजू महिमा तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया ओगळाप तुका सोमिया जेजू ओगळाप तुका सोमिया जेजू ओगळाप तुका सोमिया जेजू ओगळाप तुका सोमिया वंदित हांव तुका सोमिया जेजू वंदित हांव तुका सोमिया जेजू गुलो मारा जेजू गुलो मारा जेजू गुलो मारा
जेजू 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 कोलो मारिया आम्ही त्याच सक्रामेंतात असलेल्या जेजू कोलो मारिया जेजू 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 ताच्या अमोलीक रक्तान म्हाका तो नितळ करता ताच्या अमोलीक रक्तान म्हाका तो नितळ करता ताची सगत आमचे थंय वळून येता अनुभव करया मोगाळ भाव भयणीनो जेजू कोलो मारा जेजू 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 त्या समया जेजू आमी उलो मारिया त्या समया जेजू आमी उलो मारिया ताजे थंय आसा ती सकत ताजे थंय आसा तो सगळो पावर ताजे थंय आसा तो सगळी सकत त्या समया जेजूक आराधन करिया स्वादिक सक्रामेंताक आमी आराधन करिया आराधन तुका स्वादिक सक्रामेंता आराधन सर्गींच्या राया सर्गींच्या रसनारा तुका आमी आराधन महिमा तुका दिता आराधन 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 स्वादे सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादे सक्रामेंता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन लुकास वांजेल अध्याय 6 वळू 19 म्हणटा जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरन सोमेस तांकां गुण करतली जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरन सोमेस तांकां गुण करतली देखून तो लोक जोमो त्या लोका जोमो ताका आपडूक म्हणून उरडातलो तो लोका जोमो ताका आपडू जाय म्हणून ताका उरडातलो त्याच समया जेजूक आपडे जाय म्हणून आमकां सगळ्यांक आशे आसा आमकां सगळ्यांक गुण जाय म्हणाचे आसा ताजी सकत आमच्या जिवितांत वळाय जाय म्हणाचे आसा लुकास वांजेल अध्याय 6 लूक 6:19 जेजू तावन दैवीक सकत भायर येवची आमी पळयता मोगाळ भाव भयणीनो ताका आपडी जाय ताका पळय जाय ताका रूप पळय जाय म्हज्या भावा थंय म्हज्या भयणी थंय म्हज्या बापय थंय म्हज्या आवय थंय म्हज्या घोवा थंय म्हज्या बायले थंय म्हज्या भुरग्यां थंय तोच स्वामी जेजू क्रिस्त ताजी सगळी सकत वळून आसतना आमी ताका त्याच संतोषान आनी मोगान आराधन करया आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन स्वादी सक्रामेंता जेजू आराधन करया जेजू वर्त्या सक्तेन आमकां भरते आसा तुझे नाव समयाच्या तळवेचेर बरोवन आसा ताज्या हाताचेर बरोवन घाला तुझे नाव ताका कळीत आसा तुझे थंय कितें उणेपण आसा ताका कळीत आसा ताका आमी कितले पडी आराधन करता कितले पडी वंदिता कितले पडी नमस्कार करता ते उणेंच जावर आसा तोच स्वामी जेजू क्रिस्त लोकाच्या वांजेलांत अध्याय 6:19 वळ म्हणटा दैवीक सकत तुका आपडते आसा त्याच जेजूक आमी
उलो मारया. त्यास जेजूक आमी आराधन करतना उलो मारया. जेजूक आमी उलो मारया. सगळो वेळ आमी कितले वेळ आमी जेजूक उलो मारता तितलो वेळ ताज्याच सक्तेन, ताज्याच पवित्रपणान, ताज्याच शांतीन, ताज्याच संतोषान, ताज्याच समाधान आमी भरता. त्या जेजूक आमी उलो मारया. जेजू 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 कसो उलो मारा. उलो मारा तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या घराण्यांत, तुमच्या घरांत तो खंडीत पळोवन आसा. खंडीत तुमच्या हर एक समस्या तुका पळोवन आसा. तोच तुमकां आपोडते आसा. तुमचे समस्या तो आपोडते आसा. तुमकां खंयच्याय कस्तान तो पिडेंत आसा जाल्यार तो तुमकां आपोडते आसा. ताज्या किरणांनी तो तुमकां आपोडते आसा. खंयच्याय बेजाराचेर तुमी आसात तो तुमकां खंडीत आपोडते आसा. जेजू कुमारा तुमची इराराई ताका कळीत आसा. तुमचे उणेपण ताका कळीत आसा. ताका उलो मारा, उलो मारा. जेजू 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 जेजू. मालाकी 3:20 म्हणटा ताच्या किरणांनी भलायकी आसा. तुज्या घरांत समस्या आसूंक पुरो जेजूक कळीत आसा. ताका उलो मार, ताका उलो मार. जेजू म्हण. जेजू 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 जेजूकच उलो मारतेत राव, उलो मारतेत राव. धर्मची कृत्यां अध्याय 4 ओळ 12 म्हणटा आमकां सडवण दिवचो जगत तसली दुसरी खंयचीच ना. अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ते नांव जेजू जेजू जेजू. कसलेंच नांव दुसऱ्यांक दिनासतना देवाक मात दिलां. त्या जेजूक उलो मार. तो सडवण दिवंक शकता, तो सडवण दिवंक शकता, तो सडवण दिवंक शकता. हालेलुया. जेजूक उलो मार, उलो मार. आज तो उलो मारतना तुका एवकारिस्तंतावन दैवीक सकत तुका स्पष्ट करते आसा, स्पष्ट करते आसा. तो विशेष सकत आसा, विशेष सकत आसा. तुजे भितरले समस्या जेजू नितळ करता. तुका गुण करते आसा. तुज्या काळजाची गाय तो गुण करते आसा. तुका गुण करते आसा. कोणेय अन्याय केला, कोणेय अन्याय केला, कोणेय अन्याय केला, कोणेय तुका दुखयला, कोणेय तुका दुखयला, कोणाय तुज्या घरांत उलोवणे ना, कोणाय तुज्या घरांत उलोवणे ना. तुज्या घरांत खंय तुका अन्याय केला तर खंयच्याय रितीन तुका तो नितळ करते आसा. तुका बोगसणे जाय, तुका बोगसणे जाय, तुवें बोगसूंक जाय. तुज्या काळजा भितर जडाय आसा, तुज्या काळजा भितर जडाय आसा. जेजू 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 म्हणतेत राव. तुज्या जेजू म्हणतेत राव. जेजू म्हणतेच राव. जेजू म्हणटा म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, म्हज्या बाबा, म्हज्या भयणी आमुंच तो तुज्या लागीं आयला, तुज्या लागीं आयला, तुज्या लागीं आयला. म्हज्या काळजाचें दार उक्तें कर, तुज्या काळजाचें दार उक्तें कर. जेजूक आपय, जेजूक आपय, जेजूक आपय, आपय जेजूक आपय. केवल जेजूक मात पळे, जेजूक मात पळे, जेजू कडेन पळे. एवकारिस्तांत हांव सकत आमकां वळयते आसा. मुखार भाव भयणीनो उलो मार, उलो मार, उलो मार. व्हडा ताळ्यान उलो मार. जेजू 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 जेजू. म्हज्या काळजाचे गायी गुण कर जेजू. म्हज्या काळजाचे गायी तूं गुण कर जेजू. जेजू जेजू. पळया सबार जाणांक जेजू हात लायते आसा. सबार जाणांक जेजू हात लायते आसा. जेजूक आपय, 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 आपय. तुज्या किरणांत भलायकी आसा. जेजूक आपय, आपय, जेजूक आपय, जेजूक आपय. तुज्या किरणांत भलायकी आसा. आमच्या मध्ये हजार आसा. तोच ताजी सकत अनुभव करया, ताजी सकत अनुभव करया. जेजू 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 जेजू. सेलीन म्हणली एकली भयण सबार वर्सांतावन काळजाच्या पिडेंत वळवळती आसा. सेलीन म्हणली भयण सबार वर्सांतावन काळजाच्या पिडेंत वळवळते आसा. तिका गुण कर सम्या, गुण कर सम्या, गुण कर सम्या. सुनीता म्हणले भयण, सुनीता म्हणली भयण कॅन्सरच्या पिडेंत अकरेच्या घडयेक आसा. ताजो घोव, ताजी भुरगीं सगळीं मागते आसात, मागते आसात. तांकां गुण कर सम्या, गुण कर सम्या. लॉरेन्स, लॉरेन्स, लॉरेन्स म्हणलो भाव पिवण्यांत पडून कुटुंबांतावन भायर सरला. त्या लॉरेन्साक घरा भितर येवंक तूं कुमक कर सम्या. अश्विन, अश्विन तुका व्हडली पदवी देवान दिल्या. त्या पदवेंत तूं स्वामी जेजू क्रिस्ताचो सकत घेवन ते मुखार वचूंक साध्य जाता. ऑलविन, ऑलविन, ऑलविन. तूं देवा थंय पाटये, पाटये. पिवणे सोड, पिवणे सोड. देवाचें उतर तुज्या काळजांत दवर, देवाचें उतर तुज्या काळजांत दवर. आपय, आपय त्या जेजू, जेजूक आपय. जेजू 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 जेजू. त्या जेजूक आमच्या काळजांत आपोवया. जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये
म्हज्या आत्म्यांत जेजू ये म्हज्या मनांत जेजू ये म्हज्या जिवितांत काळजाचें दार उगाडून सबिया हांव तुका राखून आसा म्हज्या काळजाचें दार उगाडून तुका हांव राखून आसा तुका स्वीकार करूंक तुजे थंय हांव जियेतां जेजूका पळया काळजांत म्हज्या ये गीत नंबर E19 5 अंक 118 जेजू ये म्हज्या काळजांत जेजू ये म्हज्या काळजांत जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत जेजू ये म्हज्या मनांत जेजू ये म्हज्या जिवितांत जेजू ये म्हज्या काळजांत जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत जेजू ये म्हज्या मनांत जेजू ये म्हज्या जिवितांत काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजी थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता जेजू ये म्हज्या चिंतनांत जेजू ये म्हज्या सोबतांत जेजू ये म्हज्या करणेंत जेजू ये म्हज्या जिणयेंत काळजादार उगाडून हांव तुका राखून आसा तुका स्वीकार करूंक हांव राखून आसा ये जेजू म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या चिंतनांत म्हज्या मनांत म्हज्या शब्दांत जेजू ये हे जेजू जेजू ये म्हज्या चिंतनांत जेजू ये म्हज्या सोबतांत जेजू ये म्हज्या करणे जेजू ये म्हज्या जिणयेंत जेजू ये म्हज्या चिंतनांत जेजू ये म्हज्या सोबतांत जेजू ये म्हज्या करणेंत जेजू ये म्हज्या जिणयेंत काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्याक राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या पिडेंत जेजू ये म्हज्या पिडे शिडेंत जेजू ये म्हज्या संकश्टांत म्हजें काळजादार उगाडून हांव तुका राखून आसा तुका स्वीकार करूंक आनी तुजे थंय सदांच रावूंक हांव तयार आसा जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या शिडेंत जेजू ये म्हज्या संकश्टांत जेजू ये म्हज्या कश्टांत जेजू ये म्हज्या दुखांत जेजू ये म्हज्या पिडे शिडेंत जेजू ये म्हज्या संकश्टांत काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता काळजादार उगडून सोम्या राखून आसा
तुका स्वीकार करून तुझे थंय जियेता. ये जेजू म्हज्या संतोषांत, जेजू ये म्हज्या आनंदांत, जेजू ये म्हज्या कुशलकायेत, जेजू ये म्हज्या हर एका मेटा मेटांनी काळजा दारू गाडून तुका हांव स्वीकार करता. तुका हांव राखोन आसा, तुका हांव स्वीकार करता. तूं ये आनी म्हजे थंय जिये. म्हजें काळीज नितळ कर, तुका म्हज्या काळजांत दवरूंक आशेता. ये जेजू म्हज्या संतोषांत, आनंदांत आनी खुशालकायेंत. जेजू ये म्हज्या संतोषांत, जेजू ये म्हज्या आनंदांत, जेजू ये म्हज्या कुशलकायेंत, जेजू ये म्हज्या हर एक मेटांत, जेजू ये म्हज्या संतोषांत, जेजू ये म्हज्या दुखांत, जेजू ये म्हज्या पिडेशेंत, जेजू ये म्हज्या हर एक मेटांत. काळजादारो गडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुझे थंय जियेता. काळजादारो गडून सोम्या राखोन आसा, तुका स्वीकार करून तुझे थंय जियेता. म्हज्या काळजांत ये जेजू, म्हज्या जिवितांत ये जेजू, म्हज्या सलवणेंत ये जेजू, म्हज्या कश्टांत ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू. दैविक सगत अनुभव करता. तूं ये दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. दोळे आमचे दांपया मोगाळ भाव भयणीनो. आमच्या काळजांत जायती जडाय आसा तर जाल्यार आज म्हाका म्हज्या बाबा, म्हज्या भयणी लागीं, म्हज्या शेजारा लागीं जावंक पुरो, म्हज्या वाड्यांत जावंक पुरो, म्हज्या कुटुंबांत जावंक पुरो. म्हाका म्हज्या बाबा भयणी मदें उलोवंक जायना. आज जिवितांत जायत तो घात तांणी म्हाका केला जावंक पुरो, अन्याय म्हाका केला जावंक पुरो, आमकां पोसायलां जावंक पुरो, आमकां दुखयलां जावंक पुरो, विविंगड रितींनी आमची काळजां पोपसल्यां जावंक पुरो. आमी जायते रितीन दुखेस्त आसता. मोगाच्यानो कुडीच्या गायाक वखद आसा. आत्मीक गायाक केवल आनी केवल आमचो जेजू मात गुण करूंक शकता. जुवांव वांजेल अध्याय 6 वळ 51 म्हणटा, आमुंस तो सर्गेंतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. आमुंस तो सर्गेंतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. Gospel of John chapter 6 verse 51. I am the living bread. एकल्याक तो सांगता, आमचे नाव काडून तो सांगता. रॉनी आमुंस तो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. मायकल आमुंस तो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. एझेकियल आमुंस तो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. मायकल आमुंस तो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. अनिल आमुंस तो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. हर एकल्याचे नाव काण तो आमकां सांगते आसा मोगाळ भाव भयणीनो. जुवांव वांजेल अध्याय 6 वळ 51 आमुंस तो सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो बुंडो. तो बुंडो खाता तो ससनाक जियेतालो. ससनीक जिवीत दिवच्याक तो सर्गींतावन देवोन आयला मोगाळ भाव भयणीनो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो बुंडो म्हजेंच मास. संवसाराक
जीव दिवच्या खातीर ताचे मांस आमकां तो दिता, ताकाच समर्पण दिता. पूण मस्त पवडी हांव म्हाका म्हज्या कुटुंबांत समर्पण दिवंक कश्ट जाता. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या बायलेक, म्हज्या घोवाक, म्हज्या भुरग्यांक, भावा भयणीक ल्हानशें काम करच्या खातीर हांव कश्ट जाता. तांकां वयर येवंक सोडिना, तांकां बरें जावंक सोडिना. कित्याक म्हज्या काळजांत द्वेश, राग, मोसोर, जिद्द, हगे. कित्याक त्या समया जेजू क्रिस्तान ताचें मांस आमकां दिलां. ताणें आमकां आमच्या जिवितांत संतोष दिला, समाधान दिला. त्या खुर्सार तावन आमकां सगळेंच समर्पित आमकां दिलां. सर्गीतावन देवून आयिल्लो जिवो हुंडो, जिवो म्हणटा आसतना सर्वस्व. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कितल्या अपुरबायेची, कितल्या संतोशाची व्यक्ती जावंक जाय. सोम्या मुखार आज आमी उबी आसां, बसून आसां, दिमी घालून आसां. पळया ताचे थंय कसली सकत आसा. 12 वर्सां त्या स्त्रियेन जेजूच्या दैवीक सक्तेचो अनुभव करून घेतलो. तोच सांगात आज हांगा आसल्या हर एकल्याक आमी अनुभव करी जाय. आमी ताका आपडटा आसतना ताचे तावन येवची सकत आमी पळयली. ताणें म्हळें, म्हाका कोणें आपडलें, ताका कळ्ळें. आज तुमकां आनी म्हाका आमी सोम्याक आपडूंक केदाळा मुखार सरता. त्याच स्पिरितान म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या भावा भयणीक आमी आपडटा आसतना ती सकत आमचे थंय वळून येवंक जाय. कित्याक आमी हर एकलीं क्रिस्तांव, क्रिस्ताक नेसल्यां. त्या क्रिस्ताची मौल्यां आमच्या जिवितांत आमी दवरूंक जाय. आनी त्याच क्रिस्ताची मौल्यां ह्या सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूतान वळोवन आमच्या कुटुंबांत येतात, मनांत येतात, आमच्या हर एकल्या थंय वळटात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ताचे थंय एक जावंक जाय. ताचे थंय आमी आनीक चड आनी चड लागीं वचोंक जाय. तो समी जेजू क्रिस्त आमकां जाय आसचें सगळें दिता. त्या समया जेजूक आमी अर्गां दिवंक जाय, आराधन दिवंक करूंक जाय. आनी आमकां आमच्या जिवितांत सदांच तो राखता, सांबाळटा म्हणलें तें आमी समजूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, त्या समया जेजू क्रिस्ताक आमी मोगान, तशेंच मैपसान चड आनी चड ताका आमी आमच्या जिवितांत दवरया. आनी कितलें ताका आमी चड आनी चड आमचे थंय ताका आमी दवरता, तितलें चड आनी चड ताचे थंय आमी वयर वेता, ताचे थंय आमी एक जाता. तर गावया गीत आमी सक्कड सांगाता मेळोन, चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका, तुजो मोग जाय म्हाका, तुजी दया जाय म्हाका, तुजी काकळूस जाय म्हाका, तुजी सकत जाय म्हाका. त्याच सोम्या जेजूतावन आमी परतून मागून घेवया. आनी ह्या भगवंत वरांत आमी सोम्याची सकत अनुभव करून घेतली. त्या सोम्याक कितलें आमी आमचे थंय दवरता, चड आनी चड आमी दवरता, तितलें चड आनी चड तो आमकां उंच उबारता. कितलें आमी उंच उबारता, तितलें आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक शकता. तोच क्रिस्त कोणें आमकां आपयलां, कोणें आमकां जीव दिला. उसिरिರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆರೈಸ್ತೇನೆ, ಕಾಪಾಡುತ್ತೇನೆ. हर एक आमच्या उस्वासान ताणें आमकां राखलां, सांबाळलां. त्या सोम्याक गावून गीत आमी आराधन करया. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका, मोग जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू, महिमा तुका. अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू,
महिमा तुका. चड आनी चड जेजू पवित्रात्मो जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू पवित्रात्मो जाय म्हाका. म्हजी वाट व्हरूंक, म्हाका सांबाळूंक, म्हाका राखूंक, म्हाका तुजी पवित्र देण्यांनी भरूंक. तो पवित्रात्मो म्हजे थंय कितलो भरता तितलो म्हाका त्या स्पिरितान वाडयता. तर चड आनी चड पवित्रात्मो जाय म्हाका. चड आनी चड समाधान जाय म्हाका, बोगसाणें जाय म्हाका. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड समाधान जाय म्हाका. पवित्र आत्मो. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड समाधान तुजी कृपा जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. बोगसाणें जाय म्हाका. आनी चड तुजें बोगसाणें जाय म्हाका. वंदानी चड जेजू कृपा जाय म्हाका. चड आनी चड तुजें बोगसाणें जाय म्हाका. वंदन जेजू. जेजू अर्गा तुका. अर्गन जेजू वंदन तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. वंदन जेजू वंदन तुका. चड आनी चड जेजू सोसणी काय जाय मा. सोसणी काय जाय म्हाका. चड आनी चड सोसणी काय जाय म्हाका. तुजो जीव जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो जीव जाय म्हाका. जेजू अर्गा तुका. हरलाप जेजू होगळाप तुका. अर्गा जेजू अर्गा तुका. हरलाप जेजू हरलाप तुका. अर्गा जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा जेजू हांगा ह्या वेळा तुजी स्तुती आमी केली. तुका आराधन आमी केलें. सबार वैजांनी गूण करूंक असाध्य म्हणलें तें तुजे तावन साध्य जालां. आज सक्रामेंता मुखार बसून आसलीं म्हजी भाव भयणी सबार पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, संकश्टांत आसात. तुजे लागीं बरी भलायकी दिवंक मागते आसात. जो कोणाक पिडा आसा, कश्ट आसात, संकश्ट आसात, त्या समया जेजूक पळयत रावा. तुजी कृपा ह्या सर्व भुरग्यांचेर पडाशें कर समया. ह्या कुटुंबाचेर पडाशें कर समया. कुडींत आशिल्ली हर एक अस्खतकाय तुज्या पवित्र नांवान काडून उडय. जे कितें वैद्यांनी गूण करूंक असाध्य म्हणलें तांणी सांगिल्लें ही पिडा अंचे तावन गूण करूंक जायना. तुज्या नांवान ती नश्ट कर, नश्ट कर, नश्ट कर समया. हर एक अस्खतकाय काडून उडय. हर एक पिडा तूं काडून उडय समया. हर एक काळजाची पिडा तूं काडून उडय. कॅन्सराच्या पिडेंत वळवळतली आमची भाव भयणीक तूं सवकसाय दी. पाय दूख म्हणून, दोंपरा गांठ दूख म्हणून तुजे लागीं येवंक पाटी सरिल्ल्यांची दोंपराची गांठ तूं नितळ कर.
मोगळा सम्या गुणकर तांची पिडा मारेगार पिडेंत वळोगच असली अरी एका व्यक्तींक शुगर BP असल्या कुडीच्या अरी एका पिडेंत पडून असल्या अस्कतकेंत असल्या आमच्या भाऊ भयणीक तूं पळय सम्या गुणकर सम्या पायाची गांठ दूख म्हणून म्हणलें सबार जाण आसात आमच्या लागीं मागूंक विचारली सबार जाणां आसात सबार जाणांक तकली पडापड विशयंत तकलेंत अस्खत काय आसा आनी सर्व समस्या आसल्यांक तुज्या पवित्र नांवान तूं गुणकर सम्या काडून उडय हर एका त्या खोटेपणांत हांव तांकां पयस कर तुज्या पवित्र नांवाच्या बळान आपोड सम्या गुणकर सम्या आपोड तांचेर तुज्या दयाळ दिश्ट घाल तुजी दयाळ दिश्ट घाल हांगा सबार जाणां तुज्या लागीं मागोन आसात दोकांक गळोवन तुज्या लागीं मागोन आसात मोगळा सम्या हर एक तांचें दूख तूं वळखताय कश्ट तूं वळखताय गुणकर सम्या आपोड टच आपोड सम्या तांकां आपोड सम्या तूंच तांकां गुण करूंक शकताय सम्या तुज्या आशिर्वादान ती गुण जावंक जातात ब्लेस देम आपोड सम्या ब्लेस देम हालेलुया आपोड सम्या आपोड तांकां आपोड तूं गुण करताय हालेलुया आपोड सम्या आपोड तांकां गुण कर तांकां सवकासाय दी पिडेंतल्या सर्व गुणांत हांव तांकां सवकासाय दी हालेलुया त्या सम्यान आमकां सगळ्यांक गुण केला आमकां बरो बायलायकी दिवन ता म्हण ताणें बसयलां त्याच बसवणेन आमी ताचे तावन विसारया तो आमकां ज्या सक्रमेंतांत आसल्या जेजूचें बेसांव खाण घेता आसतना आमी ताचे थंय विस्वासान रावया आमचे समस्ये सगळे ताज्या पवित्र पांया तळा आमी समर्पण दिवया तो आमकां खंडीत जावन ह्या विशेष आराधनांत आमकां गुण करतलो म्हणलो बाबार्थांनी बरोबर स्वताचे दान दवरून ह्या सक्रमेंताचे आशिर्वाद घेवंक आमी आयती रावया सगळीं दिंबी मोडून येद्या व्हडा सक्रमेंता म्हणलें कंतार गावन त्या सक्रमेंतांत असल्या जेजूक परतून आमी आराधन करया ताजें आशिर्वाद घेवंक आमी मुखार सरया येद्या व्हडा सक्रमेंता नमन करूया पूर्वीऱ्या त्या रूपां बदलून नव्यो रिती आदार्या सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशेंच पुत उल्हासानी स्तुतिदा पदवी महिमा सस्ता एका स्थाळ्या हरसिता तुका दोगा ज्या स्पिरिता समासमी नावाडता सर्गीतावन उंडो तांकां दिलोय सुवातांत आसलो प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगा सरको तुज्या कुडीच्या आनी रक्तच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना आमेन आमी सगळे दिबी मोडया
आनी पवित्र सक्रामेंताचे आशिर्वाद घेवंक ऐती जावया.